बाब युरी मनोहरराय सरदेसाय हांच्यो कविता तेणी मदीं बऱ्योच वाचून दाखयल्यो, म्हणून म्हाकाय बी मनोहरराय सरदेसायांची कविता पयलींच ताका सांगची पडली आनी ती कविता ताका समजुनूय सांगची पडटली म्हाका. हांव पयली कविता वाचतां, तूंय कविता समजून घे, कारण ताजो अर्थ तुका कळप चड गरजेचो आसा. कालच्यो राती फायचे दीस हाच्या मदीं मदले आमी, कालच्यो राती फायचो दीस हाच्या मदीं मदले आमी, आमकां नागर धरूंक येयना, आमकां माडार चडूंक येयना, आमकां चुडीत मोडूंक येयना, रोग येयना, लुवकूय येयना, तासूंक येयना कोण्याक आमी, असले आमी मदले आमी. स्पीकर सर, ह्याच मनोहरराय सरदेसाय हांच्यांनी बरयल्ल्या कवितेंतली ताजी गत आसा. तेणी सगळ्यो कविता वाचल्यो, सगळें वाचलें, म्हणजे एग्जॅक्टली कितें सांगपाक जाय सगळ्या एडवायजरां कडल्यान बरोवन हाडलेली कविता बाकीचे सगळे वाचीत रावलो. नो डावट, येस येस, हांव खंय ना म्हणटा. You send it to the forensic lab. घे ना ना, हांवें बरयलें तें घे रे, घे मरे. अरे तूं जेन्ना वाचता बजेट जेन्ना उलयता तूं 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 बरयता तें. म्हाजी आसता बरोवपी दुसरो आसतलो न्ही म्हाजो. हें घे स्पीकर सर, हांवें बरयलें तें घे मरे. स्पीकर सर, आसूनय तेणी खूब कविता वाचल्यो, 4-5 वाचल्यो, म्हणून हांवें एक शेवटची एकूच कविता सांगली, कशें मदले आमी ते. ही ती कविता तुवें बरयल्या ना मनोहरराय सरदेसाय? अरे मागीर ते उगडास तुवें केलो ना. सेंटेनरी इयर मरे. ते फुडलें सांगता तुका, फुडलें सांगता. मनोहरराय स्पीकर सर, मनोहरराय सरदेसायांचो जन्म 18 जानेवारी 1925, ताका सेंटेनरी इयर नेक्स्ट इयरच्यान सुरवात जाता, ह्या वर्साच्यान न्हू. Speaker sir, see when we enter, we are entering the centenary year. कितें स्पीकर सर? फुडल्या वर्सा तांचेय बी आनी रवींद्रबाब केळकार हांचेय बी फुडल्या वर्साच सुरवात जाता, 7 मार्च 1925. दोनूय सेंटेनरी इयर्स आमकां जर सेलेब्रेट करपाचीच आसा, सरकार आपल्या हाजेर डेफिनेटली दोनूय सेंटेनरी इयरांचो विचार करतले आनी दोनूय सेंटेनरी इयरा खातीर आमी एक विशेश करून आमचे राज्यभाशा संचालनालयाच्या वतीन विशेश कार्यक्रम, कारण we are proud about the रवींद्रबाब केळकार, आमी प्रावड फील करता बाब मनोहरराय सरदेसाय हांच्याय बद्दल. आनी तुवें बरें दिसलें म्हाका त्या निमित्तात मनोहरराय सरदेसायाच्यो काही कविता युरी बाबान वाचल्यो आनी युरी बाबान बरोवन काडल्यो, ही बरी गजाल आसा. तुमी पळयतात GNH.